Like, subscribe, and get notified. In the quiet village of Demani, Kunkolim, 4 to 5 households are keeping a rich Goan tradition alive by handcrafting eco-friendly wooden items essential for the Ganesh Chaturthi celebrations. These families specialize in making, part and other decorative items used during the festival. These wooden creations, made using sustainable materials and traditional techniques, are in high demand across Goa during Ganesh festivities and local jatras. Demani is now known as one of the few remaining places in the state where such traditional wooden craftsmanship continues to thrive. चौथीक एक म्हयनो सुद्धा उरोना आनी गोंयचे लोक जे आसात चवथीच्या तयारीक लागलेले आसात आनी चवथीक लागपी गरजेच्यो वस्तू म्हणल्यार माटोळी जावं पाट जावं या लाटफळे आदोळी हे सारखे वस्तू आसात त्यो सारकी इम्पॉर्टंट असतात. आता हांव ज्या जाग्यार उबो आसा हे देवमानी कुंकळे आनी हे गांव काही जे ट्रेडिशनल जे लाकडा पासून वस्तू तयार करपी हे हांगा वेगवेगळे वस्तू ज्यो आसा ह्यो तयार करतात. तुम्ही म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकतात आदोळ्यो पाट तशेंच माटोळ्यो ह्यो सगळ्यो आतां खंय तरी चवथीक लागून तयार केल्ले आसात. हे सगळे गोंयभर हे जे आसात हे दुकानदार हे सगळे गोंयभर शॉपां घालतात आनी हे सगळ्यो वस्तू विकतात. आता खंय तरी हे इजी ना असले ट्रेडिशनल वस्तू पळोवपाक खंय तरी गोंयाक मेळना पूण समज देवमानी कुंकळे येयल्यो जाल्यार हे सगळे पळोवपाक मेळटा. तुमकां रस्त्या सायडीच्यान डिस्प्ले केल्लेय मेळटले कारण रस्त्या सायडीन बी तेणी शॉपां घातलेली आसात आनी होलसेल रेटीन हे विकतात. हांगा फक्त चवथीचे सामान न्हू तर ल्हान भुरग्यांक लागपी लाकडाची जी खेळणी आसा पयलींचे जे मूठ जावं या वॉकर जावं हे सगळे हांगा केल्ले वयतात. तशेंच मोठी गजाल म्हणल्यार हांगा जे काम करपी आसात ते सगळे धर्माचे लोक आसात खंय तरी एकवट दिसून येता आनी तशेंच जे हांगा ती दुकान आसा तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे जे कितले वर्सां आसा हे जे लाकडा पासून करपी वस्तूचे ट्रेडिशन जे आसा हे तेणे अजून सोडले ना. तेंचे पुर्वज करताले आतां ते करतात. आतां हेजे फुडेंय सोडपाना अशें तेंचें म्हणणें आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. माझे नाव दुर्गे चित्तारी आणि आमचे या देमानी कुंकळे सासवड गोवा आणि आमचे पूर्वज झाले 70-80 वर्ष झाले असले काम करताले ते आता सगळे हे झाले. मग आता आम्ही भुरग्यांनी हाती धरून 30 वर्ष झाले आम्ही आता काम करतात. त्यांची भुरगी आम्ही आणि आम्ही पाठ करतात, लाटपडे करतात, चौरंग करतात, कारिंग पाठ करतात, पेंटिंग पाठ करतात, कळ्ळें. आदोळे बिदोळे करतात कळ्ळें. भुरग्या टॉयस भुरग्या गाडे हे सगळे आम्ही हे देमानी तयार करतात. हे पाठ करपानी 50 पाठ पीस करपाक आमकां 8 दीस लागतात कळ्ळें. आनी बाकीची जी खेळणी बी करपाक म्हयनोभर बी वयता. ते बारीक बारीक आयटम टर्निंग करून मागीर ताका पेंटिंग करून मागीर ताका मिस्टाचे पकडपाक बी जाय आनी ताका धाकण बिकण बी सगळे आतां आमी वॉटर कलर यूज करतात आनी ताका गम बी घालून ते भशेन कडक हे करून घेता. मागीर पेंटिंग जातकीर आमी ताका वयल्यान टचवूड मारतात. मागीर तुका उदक लाय ते लाय कांय जायना. आता भुरग्यांची खेळणी करता तांकां ते बी वॉटर कलर आनी टचवूड ते तशेंच हांगच्यान माल तयार करून माटो बिटो व्हरून जात्रेनी बी दुकान घालतात सेल बी करता आमी. मग तशेंच जात्रा फेस्तां कळ्ळें न्हू हे सगळे कडेन वयता. नावेली फेस्त, मडगांव फेस्त, फातर्पा जात्रा तुगेल्या हिंगा आमगेल्या जांबोल्या अशें सगळे कडेन वयता आमी. आनी चवथीचे सामानूय करता. चवथीचे सामान फक्त सिजन आमगेल्या चवथीचे फक्त वास्को सप्ताक आनी नार्व्या जात्रा तेंच्या मागीर पणजे कंपलार येतात फेरेक थिंग एक 8 दीस उरता आमी. पूर्वजाचे बिझनेस ते आमी ते हाती दवरून ते आतां आमी सोडनात ते घट दवरून ते आमी आतां करतात कळ्ळें तुका. आनी पूर्वजाचे हे न्ही कळ्ळें तुका. दुसऱ्याक सांगपाक सोदता तुमी जे बिझनेस पूर्वजाचे जे आमी पळयता गोंयभर करता लोक तांकां कितें सांगपाक सोदता. ना तांकां म्हळ्यार आतां आमी कला आसा आमचे
ती आतां आमी सोडनात, कित्याक आमी आसूं पसून आतां करपाक तें आतां आमगे भुरगे आतां शिकतात, ते आतां मागीर हातीक घातल्यार बरें आहा.